the railway people. And I wouldn't mind to talk to you, saying, please give us 3 meters road for us exit. I am ready to talk also to you all. Okay? Okay. आणि रेल्वेचे मनीस तुका मेळपाक गेले ऑल टायम वॉट इज द डिस्कशन हेल्ड हियर आनी वॉट इज द पॉसिबल सोल्युशन आमचो बाब रघुजी डिसूजा फ्रॉम वेलसांव आनी काल म्हाका एक रिक्वेस्ट केलो आनी सांगलो आमचे वेलसांव आमचे डबल ट्रॅकिंग और रेल्वे तेंचें काम चालू आहा तेजेर मातशें आमी डिस्कस करुया आनी ताणें मागीर एक लेटर केलें आनीक काल केल्लें 14 तारीख आनीक ताबडतोब आयज हांवें रेल्वेकूय आपयलें आनी आमची थोडी भाव आमची भयणां हांगासर सिनियर सिटीजन हांगा वेलसांवची येयल्या रोखोची आम बाबा एलिस्टन बी आसा आनी हाजेर आमी डिस्कस करपाक म्हूण आयज आमी एक रेल्वेक रिक्वेस्ट केला आनी आयज ताका आपयन हाडली आनी तेका आमी थोडें डिस्कशन आमचें आतांसर हांगा जालें आमची रेजिडेंट वेलसांव जी इफेक्टेड पीपल आहाय तिवूय हांगासर थोडी आसा आनी आमी जेन्ना डिस्कस करता तेन्ना आमी डिस्कशन हेका आमचे रेल्वे जे आर्मिनियल हांगा ताका सांगलें बाबा अशें लोकांक आमच्या प्रॉब्लम जावपाक जायना जे काल देखून हांव मिडियार पळयतालो थिंगा एक्सेस जो कितें आहा तो ब्लॉक जाल्लो आसा आनीक ती फिलींग केलां म्हणटच आमकां लोकांक आमचो तो एक रिक्वेस्ट आसा लोकांचो हो तो फिलींग केला तो सायडीन आमकां एक्सेस रोड जाय लोकांक वचपाक जावं एक 2.5 मिटर 3 मिटर एक रोड जाय आतां आमी ताका डिस्कस करता तेन्ना असो हें येयलो की ते केस तर तांची एरिया आहा ती सपोज 1 मिटर मेवता जाल्यार ते आपूण म्हणटा कितें 1 मिटर आपूण दिवपाक रेडी आसा पूण बाकीचे जे 2 मिटर जाय 3 मिटर रोड जाय जाल्यार 1 मिटर तेंचो मेवता जाल्यार 2 मिटर जे ओनर आहाय तेंच तर दिले जाल्यार ते म्हणटा की आपूण रोड करून दिवपाक शकता म्हणून कितें आमी ताका अशें सांगलां तशें आमी आमचे वेलसांव जे रेजिडेंट आहाय ताकाय सांगलां ती म्हणटा अशें तर देखून जालें जाल्यार आपूण सगळे कडेन उलोवन आपूण जाता ते भाशेन लोकांक कन्विन्स करून आमी तो रोड करून म्हणून ताका इतलो ताका रोड जाय ती म्हणटा ती आतां रेडी जाल्या अशें सांगपाक आनीक दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार हांव पळयतालो काल तुमी मिडिया आहले थिंगा मिडियाचेर काल जायते लिडर बी वेलसांव येवन गेले आनीक जायती म्हजेरूय एलिगेशन घातली बाय सेंड्रा हेणेंय म्हजेर एक एलिगेशन घातलें एलिगेशन म्हणून एलिगेशन न्हू पूण तेणें जें कितें आहा तें फॅक्ट जें कितें आहा तेणें तें म्हणपाक लागलें MLAक देखून आपूण घडयल्लें टार रोड जावं जेन्ना टार रोड जाय तेन्ना म्हाका बरें तें 3 जानेवारी 2024 तेणें म्हाका एक एप्लिकेशन दिल्ली आनी एप्लिकेशनाचेर ताणें अशें बरयलां आय वूड लायक यू टू कीप माय रायट टू वे एंड डायरेक्ट द पंचायत टू कंस्ट्रक्ट अ टार रोड आतां म्हाका ती सांगता म्हणल्यार पंचायताक पडोय अशें म्हणोन आतां तेणें तें म्हणटा पंचायताकूय केल्लें पंचायताकूय लेटर केल्लें म्हणटा तेंवूय लेटर आसा म्हाका कडेन 30/11/2022 22 नोव्हेंबरा तेणेंय हेकाय केल्लें आनीक ताच्या उपरांत आतां कितें जालां तें म्हणटा म्हाका टार रोड करून दी तेच हेंच हे दोनूय एप्लिकेशनाचेर हांव काल जे कितें काँग्रेसाचे कोण लिडर येयले न्हू तें तुमकां थोडेशें दाखयता काल ते कितें उलोवन गेला तेच उलयले ना तेच कितें उलयले ते तुमकां हांव तेजेर आनी एक्सप्लेनेशन दिना ते कितें उलोवन गेले न्हू तें तुमकां तेच जबाब दिता हांव जबाब दिना तेच जबाब दिता पळय हो एक दाखयता मुगो हो पळय हां सॉरी राईट ऑफ वे असा तो आपल्या रस्तो ऍटलीस्ट स्टार करणी दी जी ओनर आसा तिने 2022 आमदाराक बरयल्ले की बाबा एक जी ओनर आसा तिने 2022 आमदाराक बरयल्ले की बाबा हो राईट ऑफ वे आसा तो आपल्या रस्तो ऍटलीस्ट स्टार करणी दी ह्यो गाडयो डेली मुवमेंट जाता तो धुल्लो जाता अजून ताचेर तो एक्शन केला मागीर तेजो रिप्लाय तोच तेजोच मनीस दिता वा ते प्रोसिजर आसता बेश्टे हे लेटर दिलें म्हणून जायना न्हू ते प्रोसिजर आसता हो प्रोसिजर
ताचोच मनीस सांगता पळय. ताका हे लेटर दिल म्हण जायना न्हू, प्रोसिजर आसता. आतां तेणें पंचायताकूय बरयलां, पंचायतान रेजोल्युशन घेतलां. हो एटलिस्ट पंचायतान रेजोल्युशन घेवन तेणें प्रपोजल धाडपाक आहलो. प्रपोजल प्रोसिजर ताणें सांगला सेव्हियो, हेणें प्रोसिजर सांगला कसो प्रोसिजर आसा. आनी हेणें करतना इंडिविज्युअल केलां पळय, इंडिविज्युअल केलां. इंडिविज्युअल आमी करपाक शकता. एटलिस्ट तर बाबा जायते लोकांक कितें बेनिफीट आहा जाल्यार तूं म्हाका सायन मारून आमकां दिया न्हू. तूं हे इंडिविज्युअल केलां, इंडिविज्युअल पळय. आतां हांव सांगूंक सोदतां बाबा ते इंडिविज्युअल हांव कशें करपाक शकता ना. एटलिस्ट तर म्हाका तुवें तें म्हणटा हेणें हें केलां 22 दिलो म्हणटा म्हाका, 22 लेटर. पूण 22 दिवना, हें जानेवारी 2024 दिलां. अमित बारकर सांगता 22 दिलें, पूण 22 न्हू. हांव तेका सांगूंक सोदतां जानेवारी दिलां, 1 वर्स जालां. एटलिस्ट तर ओके हांव जाणा आमी एकदां बिजी आसता ना न्हू. एटलिस्ट तर म्हाका ते मॅडमीन तर फ्रेंडान तर म्हणलेलें वा हेजेर कितें जालां. हांव तुका एटलिस्ट तर सांगतालो न्हू. हें 22 न्हू, हें 2024 1 वर्स जालें. पूण हेजे फुडल्यान म्हाका काय तेजे उपरांत काय सांगूंक ना बाबा. एटलिस्ट इश्यूज आपलें कितें जालां इतलें तर सांग. तुमी एप्लिकेशन दिता आनी वयता, एटलिस्ट फॉलोअप तर करपाक न्हू कितें जालें तें. आनी टार विदावट NOC वो प्रोसिजर आहा न्हू तेका. म्हाका रेजोल्युशन लेगीत धाडूं ना पंचायतान. आतां पंचायतान रेजोल्युशन घेयलां तेवूय म्हाका खबर ना, कित्याक तेणें पंचायतान 22 गेल्लें. आनी ती कितें म्हणटा तिका एक व्हिडिओचेर म्हणटाले हें कितें तें सांगलां मरे 22 म्हाका तो व्हिडिओ ओपन जायना. तो व्हिडिओ दाखोवंक सोदतलो, हो व्हिडिओ ओपन जायना. पयली टर्म म्हणटा तो, पयली टर्मार म्हणटा तो. हे पयली टर्मार न्हू, हो हे टर्मार न्यू टर्म ऑगस्टान न्यू बॉडी फॉर्म जाल्या तेन्ना प्रपोजल दिलो. तो कोण एकटो म्हणटा पयली बॉडी दिलो म्हणटा, तेन्ना न्हू तो पयली बॉडी न्हू, न्यू बॉडी दिलो येयलो आसतना दिला. तेन्ना देखून हो टार कित्याक जावना, पंचायतान कित्याक करूना, पंचायतान आमकां कित्याक घडोवना. रेजोल्युशन घेयलां घेवन आतां आमकां घडयलां म्हणजे MLAकूय हें करता, टार्गेट करता. Sir, but once upon a time you had called all these affected residents here to your office and you have taken up a meeting and you think that whatever issues you have, you place it before me. अरे एक्झॅक्टली तें जालें. तुमी सगळें मिडिया आहलो मरे, मोबायल मिटींग घेतलें मरे. पळय हे सगळे हे प्रेझेंट जाले, इफेक्टेड पीपल हांवें आपयल्ले पळय, हे सगळे आहा पळय सायन मारलो आहा इफेक्टेड पीपल. तेन्ना म्हणटा मरे डबल ट्रॅकिंग नाक म्हणटाले. एक असो इशू केल्लो तुमकडे रिकॉर्डान आसतलें, डबल ट्रॅकिंग नाक म्हणटाले मरे. आनी आतां काल देखून येवन सगळे पेपर पळयता मरे. आतां पेपर कित्याक तुमचो डायरेक्ट येवन सांगो डबल ट्रॅकिंग नाका म्हणून न्हू. तुमी हेकोडे तेकोडे रिक्वेस्ट करपाक कितें आयज कालचो तो व्हिडिओ तुमी फुल्ली व्हिडिओ पळय, फूल बारीकसो व्हिडिओ जायते तितून पॉयंट आसा. हांव जाय जाल्यार मागीर प्रेस घेवन मागीर सगळे आख्खे डिटेल सांगता. तुमकां कितें दिसता फक्त तुमकां टार्गेट करपाक? अरे जालें न्हू, तेका लागून टार्गेट करता न्हू म्हाका. आनी ओके ना आयचो रे आतां आमची सिनियर सिटीजन आमची मॅडम सांगताली एक्स सरपंच ती हो इशू 2012 स्टार्ट जालो म्हणटा डबल ट्रॅकिंगाचो. ओके ना हांव आतां 2 वर्सां 2.5 वर्सां जालीं हांव येयल्यार हो पयलोचो इशू आसा मरे. म्हाका कितें हेडेक करप. अशें काडोवपाक की MLA खंय आमी MLA येना. MLA कित्याक येना. आनी MLA जेन्ना इफेक्टेड पीपल आपयल्ले तेन्ना म्हाका आपूण डबल ट्रॅकिंग नाका म्हूण सांगतालो मरे. आनी वयल्यान हांवें सांगलां मरे, एवरी टायम आमी सांगलां मरे. आमी सांगलें एड्युकेट दिता म्हूण सांगलें, सर्वेरा दिता म्हूण सांगलें. या मरे तुमी कितें आहा तें घेवन या मरे, आमकडे पेपर कितें घेवन या मरे, आमी काडया मरे, आमी पळया न्हू. You think solutions were possible before? सर पयलीं जाल्लें solution अरे जावपाक शकता तुका हें केन्ना हें डेटेड केन्ना मिटींग घेतलेली केन्ना 22 इफेक्टेड पीपल आपयल्ली 22 पूण आमचे पयलीं येवपाकूच ना. पळय आतां हें देखून लेटर केलें मॅडम म्हणटा आतां सेंटा म्हणटा आपूण लेटर केलें म्हणटा, लेटर केलां आनी गेला पळय 1 वर्स जालें.
एटलीस्ट फॉलोअप तर करप सांगपा जालें बाबा अशें कितें जालें काय म्हणून कांय ना. आनी हो टायर रोड आमी बिश्टे घालून दितले बाबा एकट्या तुका जाल्यार आमी टायर करून खुंयच्या हेका पंचायत सरपंच एकल्या कोणाकूय विचारता एज अ पर्सनल लेवलाचेर एकले आमी टायर रोड करून दिवपाक शकता म्हाका खंयचे ऑल गोवा लेवलार सरपंचान म्हाका पंचायत सांगचे पण एटलीस्ट एक 10 जाणांची एक सायन मारून तुमी सांगता मरे काल वा प्रोसिजर आहा म्हणून तो सेबी आहा तो सांगता मरे प्रोसिजर आहा न्हू तेका मिसगायड करता अशें दिसता लोकांक आमी मिसगायड करता म्हाका दिसता अशें पळय बाबा काल हांव व्हिडिओ पळयलो आख्खो फूल व्हिडिओ पळय बारीकसो वाचय पळय सगळो हांव रिक्वेस्ट करता हो व्हिडिओ कालचो बारीकसो पळय सर बारीक आयकून घेया. आता जसे कासाले तुवें ओव्हरब्रिज प्रोजेक्ट काढला तसं कितें आता एनी सोल्युशन इज पॉसिबल नाव पळय आतांच आमी डिस्कस करतले पळय कांसावली देखून आमी रिक्वेस्ट करून आमी हुबली देखून वचून येयले आमी रिक्वेस्ट करून जनरल मॅनेजराक मेळ्ळे आमी डिस्कस केले आनी तिका आतां अंडरग्रावंड अंडरपास रोड कांसावली जाता अशें कितें जाल्यार आमी रिक्वेस्ट सुद्दां आमकां कोण ना जाल्यार तुमकां फायनली कितें म्हणटा डबल टेकींग नाका डबल टेक आमकां केन्ना म्हणलें आमकां डबल टेकींग जाय म्हणून केन्ना म्हणलं आमी केन्ना म्हणूंक ना पूण एटलीस्ट ऑल इतली वर्सांचो एटलीस्ट लोक वे ना म्हणटात वे जाय जाल्यार आमकां तेका विचार सांगूंक पडलें बाबा वे तेका दियाय म्हणून till the people do not approach you cannot do anything about it. हांव कशें उरपाक शकता जे मेरेन तेन्नाच हांव परत थिंगा रिपीट करता आतां तुमी तेन्ना डबल टँकींग नाका म्हणटाले न्हू मागीर इशू आनी कशें सॉल्व जातलो आनी आतां तुमी सगळे ते पेपर घेवन सगळे वता हेका डेप्युटी कलेक्टरा लेटर करा कोण कलेक्टरा लेटर करा अशें म्हण सांगता मरे तूं डबल टँकींग म्हणून ते आनी कितें सांगता तर तुमी सोल्युशन सोदताले आनी हे लोक मिसगायड करताले अशें तुमचें म्हणणें हय आमी सोल्युशन सोदताले न्हू आनी ऑप्शन कितें आमकांय डबल टँकींग नाका हांवें केन्ना म्हणोंक ना बाबा डबल टँकींग जाय म्हणून हांव खंयच्या हेजेर सांगचें आमकां डबल टँकींग जाय म्हणून सांग म्हणून फक्त सोल्युशन हो इशू केन्ना तो पयलींच न्हू आनी ती स घर देखून आमी हे रिक्वेस्ट करून आमी ती स घर देखून आमी सांबाळलें मरे थिंगा कॉन्व्हिनियंट सांबाळटा म्हणजे जें कितें येयलां तें आमी तेका आपयन आमी सोल्युशन So every time somebody has approached you, you have found a solution. जाता काल जेव्हा एमएलएन आपयल्ले न्हू काल देखून तेणे हें सांगलें सर तुमचें कितें म्हणणें आहा प्रोटेस्ट करून हें सोल्युशन आहा की डायलॉग्स हितून सोल्युशन आसा मिटींग आतां डिपेंड आमचे इफेक्टेड पीपल ते डिसायड तेंच्यानी डिसायड करपा जाय कशें करपा जाय तें कित्याक जायते फावटी आमी प्रोटेस्ट पयला पण प्रोटेस्ट सोल्युशन करता मागीर सोल्युशन हांव आनी कितें करता लोकांक सांगपाक जाय न्हू बाबा तुमकां कितें जाय तें तुम्ही रेल्वे कडेन जेन्ना आतां आमी रेल्वे कडेन रिक्वेस्ट केला बाबा तेंका रोडार एक्सेस जाला लागून मॅडम देखून सांगता तुमी आमी डिस्कस केला ते म्हणपाक लागले की इन केस तुमी देखून तो रोड आतां तेंगे एरिया जे एरिया मेवना थंय तुमकां ती जर कोण आमचे ओनर कोण दिता न्हू ते आपूण करून दिता म्हणटा म्हणल्यार रेल्वे कॉम्प्रोमायज 1 मीटर करतली आनी ओनरान 2 मीटर करपाचें जंय मेवता थंय सपोज मेवना न्हू जाल्यार तेंनी तर ओनरान तो 3 मीटर जालो ते 3 मीटर आपूण रोड करून दिता म्हणटा ते So they are willing to do the road, Yes. provided you all give them the NOC land, हय लँड wherever possible. पळय पॉसिबल आसा रेल्वे सायडीन फूल कॉर्पोरेशन हय फूल कॉपरेशन तुमकां तुमचे कितें मेसेज आहा जे लोक आजुनी अजून पयस आसा एफेक्टेड आसा आनी जे जाग्यार तांकां दिसता की ते पॉलिटिक्स आसूं की कितें आसूं तेंचो प्रॉब्लेमाचो सुटावो कसो जावचो पळय म्हाका अशें दिसता की जर तांकां दिसता आमी बरे भाशेन करपाक शकता आतां आमचे सिनियर सिटीजन हांगासर येयला ते भाशेन सोल्युशन आमी काडपाक शकता एक फावटी जायनावूय जावपाक शकता हांव म्हणना 100% जातलें अशें म्हणना पूण सोल्युशन एटलीस्ट तर बसपाक जाय न्हू बसना जाल्यार आमी कशें सोल्युशन काडटले आतां थोडेशें आमी सोल्युशन काडलां आनी मॅडमूय आतां ती एक्सेप्ट पळय तिवूय एक्सेप्ट करता जर तो रोड तो दिता करून दिता जाल्यार ओके आनी एज अ एमएलए पंचायतीचो कितें रोल आसपाक जाय पंचायताक देखून म्हाका हांव रिक्वेस्ट करता जर तर तांकां दिसता आमी रेल्वे कडेन बसोन कितें सोल्युशन बसोन सोल्युशन काडपाक शकता न्हू अजून रेडी आसा रेडी तुमचे सायडीनसून ओपन ऑफर You have always been ready. आय एम रेडी हो इशू केन्ना आतांचो रे इशू मॅडम आतां सांगता पळय 2012 मरे मागीर आनी आमी 2 वर्सां थंय हें आणि सर प्रत्येक फावटी तुमच्या नावान एज्युकेशन घेवन फुडें सरता तुमच्या नांवान हे करता तेंकां कितें सांगता वेदर दे शूड कम टुगेदर आणि लोकां जर बरें जाता जाल्यार एकटे येवन आमी उलोवपाक जाता न्हू कांय प्रॉब्लेम ना Instead of politics, at least they can find solution. सोल्युशन
तेच न्हू तेच जाता न्हू तेन्ना हांव परत रिपीट करता न्हू तेका इफेक्टेड पिपलांक आपयलें न्हू कितलीं जाणेली तेन्ना पळय इफेक्टेड पिपल म्हाका दिसता 49 पिपल येयल्ली तेन्ना Somewhere politics they were stopped further. मागीर येवं ना न्हू आतां तूं डॉक्युमेंट घेवन या कितें जाता डॉक्युमेंट हे बाबा आमी एड्युकेटर हाडटा सर्वेयर हाडटा Sir, you think politics has played a spoil sport? लोकांचे कितें जावपाचें तीं कामां म्हाका जावना. दिसता आनी हितून आमची कोर्टाली कॉन्स्टिट्युन्सी पॉलिटिक्स चड जाला कळ्ळें तुका न्हू आनी म्हाका लागला तें आनी फार मारता तें हातून वजाचेर फार मारता सगळे वयता ती हातून फार मारता कळ्ळें न्हू सगळें पण तुमकां इफेक्ट जाता आनी म्हाका इफेक्ट ना आमच्या लोकांक सगळें खबर आसा कितें आहा तें कळ्ळें तुका न्हू लोकांक सगळें खबर आसा आनी थोडे आतां व्हिडिओ थोडे भायर येताय कळ्ळें तुका थोडे आतां कळतलें थोडे बारीक शॉर्ट्स आनी थोडे व्हिडिओ आमचे व्हिडिओ हय ते धाकटे येता धाकटे क्लिप येताय आनी हेज्यान फुडें भायरूय सोदतले ते हॉलिवूड व्हिडिओ सर पण हे सोल्युशन पॉलिटिक्सा खातीरूच जायना अशें दिसता ना पॉलिटिक्स हांव तुका ते डिपेंड मागीर तुमचेर ते हांव कांय सांगूंक शकना लोकांक सगळं म्हणजे लोकांक आमच्या लोकांक सगळें खबर आहा हातून कितें तें हातून कितें करता हातून केन्ना उठता केन्ना न्हिदता तें देवाक खबर आसा कळ्ळें तुका न्हू सगळो टायम हांव म्हाका एक हें जालें मॅडम ते सेंटरान आमी वयता लोकां कडेन वोटींग मागपाक ना न्हू एवरी टायम सगळो टायम वचपा जायना कित्याक आमी केन्ना उठता केन्ना न्हिदता तें आमकां खबर आसा जें जी आमचे कडेन कितें फेसिलिटी दिवपा ते केन्ना उठोन वचपा पडटा केन्ना उठयता कित्याक आमचे कडेन फर्स्ट वेन एम्बुलन्स आहा केन्ना उठोवं पडटा केन्ना न्हिदोवं पडटा ती आमकां खबर आसा लोकांक केन्ना एक्सिडेंट जाता केन्ना कितें खंय वचों पडटा आमकांय खबर आसा सगळो टायम इल्लोसो मॅडमान इतली उलयलें म्हणल्यार आमी ते घरा कडेन येवपाचें आमी तेका सांगपाचें हें लेटर केलें फकत म्हाका एक रिमांयडर केल्लो आजून हांव तेका रिक्वेस्ट करतां म्हाका एक प्रपोजल धाड एज अ MLA फंड म्हणून जात जाल्यार पूण एनओसी विथ एनओसी हांव करून दितां रिक्वेस्ट हातून प्रॉपर तुगेलो प्रपोजल धाड विथ एनओसी हांव तो रोड करून हांव दितां पूण रेल्वे करता जाल्यार रेल्वे तुमी एनओसी हाडूंक पडली हांव बेश्टो करून दितलो ना न्हू ते प्रोसिजर आहा न्हू पूण एकटेच न्हू एक 10 जाणांचो सिग्नेचर हाड पर्सनल दिनाका एकट्याला दिनाका ब्लॉकेज म्हाका कांय कितें उलोवचें कितें सांगचें म्हाका कांय सोजमना पयले सुवातेर आज हो पेपर चोयतालो हेराल्ड चोयतालो कालचो व्हिडिओ चोयतालो हिंगा एक अशें व्हडलें पॉलिटिक्स जालां पूण त्या पॉलिटिक्साक हांव विचारपाक सोदितां फायनल सोल्युशन कितें मेळटा तुमकां आज पासून हांवें तुमच्या मिडियांतल्यान सांगलें हिंगा मोड्यांत स्टार्ट जालें काली हांवें सांगलां वेलसांव जालें आनी मुखार जातो म्हूण आनी मुखार जालें हांव कितें सांगपाक सोदितां की आमी जेन्ना म्हाका आमची सिनियर सिटीजन आमची गांव भयण्यो लोक आमचो यूथ मेळ्ळे आनी सांगपाक लागले थिंगा रेल्वे वेलसांव ड्रेनेज हें येता कंपाउंड वॉल येता आनी आमकां हे पास जावपाक जायना आनी हांव सायडीक गेलो म्हजो व्हिडिओ तुमी आसले आनी तेज उपरांत म्हाका खूब दूख भोगली सो बॉब मान कांय जायना कोणाचें एलिगेशन कोण कांय जायना हांवें ताबडतोब लेटर केलें आनी इट इज ऑन रिकॉर्ड आनी सराक रिक्वेस्ट केलें हंबल रिक्वेस्ट केलो की सर जाता जाल्यार उपकार कर आनी रेल्वे मनशां कडेन हेजें सोल्युशन कितें करपाक जाता तें चोय आतां हें काम कोणाचें रेल्वेचें आनी ऑनरेबल MLA गेलें डिस्कशन आनी ताणें ताबडतोब हेचो हें लेटर केलें हांवें लेटर केलें आनी हे लेटराचेर 24 वर जायना जास्त फुडें ताणें रेल्वे मनशां आपयले आनी रेल्वे ऑफिसर हिंगा आसले हिंगा आमी आज चोयताय ते तुमच्या मिडियांतल्यान फकत बॉब माताय भायले कोण कोण येताय बॉब माताय पूण आज सरान ताबडतोब तांकां आपयले आनी लोकूय येयलो इफेक्टेड लोक येयलो आनी एक सोल्युशन काडलें हितून कितें जाय आज पयले स्टार्टींगसून चलतालें डबल ट्रॅक नाका पूण आज लोक म्हणटा डबल ट्रॅक काम चालू जालें वेलसांव येयल्या म्हणून पूण आमकां रोड जाय आज सरान इतले बरे भाशेन तांकां एक्सप्लेन केलें आनी आज एक व्हडली खुशालकायेची गोश्ट म्हळ्यार तेमी सांगिलां रेल्वेन की आमी सायडीन 3 मीटर रोड आमी कोन्न दिताय आपण कोन्न दिताय आनी म्हाका इतली खुशालकाय सांगून दिसता की सरा गेले मिस्टर अमित पाटकाराक
GBCचे प्रेसिडेंटाक सांगून दिसता की तेजो व्हिडिओ आसलो कालचो आनी तो म्हणटालो दोग इंडिपेंडंट MLA आहाय आनी ते कमिशनाचे लागून हे रेल्वे लोकांक त्रास कोताय. एक आमगेलो कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव मिस्टर अमित पाटकाराक सांगूंक सोदिता तुगेले काँग्रेसाचे तुकोडे सांबाळूंक जायना कमिशन तूं कितू पावलां ते BJP वचपाक हेज म्हाका तुवें रिप्लाय दिवपाक जाय. तूं आमगेले MLAचेर कमिशना खबर उलोय नाका. आज वॉटर डिपार्टमेंट वॉटर जे रिलीज जालां कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी कितले क्रोर्स ते 20 crore सेक्शन जाला. कितें 1 रुपया कॉम्पन्सेशन सरा कोणें पावयलां सॉरी ब्रायब कोणें दिलां. आज इतलें काम केलां कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीक अंडर PWD खंयच्याय कॉन्ट्रॅक्टोडे कमिशन मागिलां. आज इस्कॅम इतले दिश्टी पडटा मरे टॉप लेवलाचे सोन कितू इस्कॅम एक इस्कॅम दाखय आमचे MLAचे. हांव मिस्टर पाटकाराक चॅलेंज जाता तुमचेर कितले एलिगेशन येयले आखे मायनिंग डिपार्टमेंट भितो गेले कोण गेले काँग्रेस गेला काँग्रेस लिडर गेले भितो गेले तुमचे पड स्कॅम आहाय ती पयलीं क्लियर करे. आमगे MLAचे उलय नाका तुका रायट ना आमगे MLAचे उलोवपा तुवें वोट मारना. हांव मिस्टर पाटकाराक सांगता की तुका तो चॅलेंज जाता हांव म्हाका डिबेट कर हे 1 to 1 हेजेर रेल्वे टॉपिकाचेर विथ एविडन्स हांव चॅलेंज जाता तुका कित्याक हांव 2020 पासून हांव रेल्वेचे जवळटा विथ एविडन्स. रेल्वेक आमी जे सर्वे कोताले ती बंद केल्या हेचो ऑर्डर आहा हेचो 3rd March 2020 जे कितलें काम केलां तें म्हाका खबर आहा आनी तेजेर हांवें स्टडी केल्या विथ एविडन्स जी बाबा रेल्वेची प्रॉपर्टी कितली लोकांची प्रॉपर्टी कितली. आज हांव मिस्टर पाटकाराक सांगूंक सोदतां अमित पाटकाराक सर्वे प्लॅन चोय सर्वे 114 फॉर्म चोय if it is not railways property how they have 18/1 how they include the railway name in the 114 form. challenge जाता तुका उलयता सिंधान सारकी उलय ब्लेम कोनाका. तुजो पयलो व्हिडिओ चोय तूं पयलो रायटाचे उलयला की यस हे हो प्लॅन चोयला आनी म्हणटा की यस इट इज नॉट प्रॉपर. तो तार कित्याक करूं ना पयलीं तूं बरो उलयला तुवें तुगे कितें दिसोलां तें तुवें सांगिलां मागीर तूं MLAचे चोडा कित्याक तुका आनी चान्स ना. सो हांव आज लोक येयला हांव MLAके इतलें सांगता 50 वर्सां कोणा कडेन जे आमचे ज्वारी आग्रो कॅमिकलान पायप घायलोले उदकान फर्स्ट थिंग दॅट डिस्मेंटल केलें ही व्हडली शाबासकी आमच्या कोर्ताली MLA. दुसरें 50 वर्सां अंडरपास जो कोर्ताली कांसावली आसलो लोक थिंगा गाडी थांबताले ते आतां पास जावपा जायनासले फोनांतल्यान वयताले लोक मोतालो तो आज काम चालू हा कॉमर्स जालें. हे सगळें कितें करून केलें तेणें आपल्याची हिकमत उजा केली तेव्हा CMा बुकले गेलो ही प्रॉब्लेम CMा बुकले बसो मांडिले आमी आसले तेजे बरोबर लोकांक येवन सांगिल्लें आनी CMान ऑनरेबल CMान आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंतान लोकांचें दूख चोवन तांकां सांगलें रेल्वेक एक गोर मोडची न्हय 300 गोरां साल्वा केली कोवेन साल्वा केलो. हें कितें करून केलें तेजी कॅपेसिटी तो सादो म्हूण तेजो फायदो घेयनाकाय. तुमकडे उलोवपा जाता तुमकडे जायते क्वॉलिफिकेशन आसत पूण मिस्टर पाटकाराक हांव बसोन डिबेट घेता आनी कोणाकूय ऑन रेल्वे इशूआचेर ते कित्याक हांवें आज 4 वर्सां पासून न्हू हांवें ते आखे डॉक्युमेंटल हांवें स्टडी केल्या. जे आज रेल्वे काम करता ते आपल्याच हितून काम करता. खंयच्याय भाटां कोणाले जर भितर सोले आम थिंग उबो रावता आनी बंद कोताय कोणेय ओनरान दाखोवचें. वेलसांव व्हडले भाटकार आहाय एक भाटकार आहा आख्खी वेलसांव पोस्ट भाटकार पूण तो आहा अशें देखून हे भानगड्या पडना बिकॉज ही टोल्ड मी की बाबा तेंगे डिमार्केशन आनी दे आर डुईंग विथीन देर प्रॉपर्टी विथीन देर सर्वे. सो हितून आनी कितें उरलां
लोकांना मिसगाईड कोण करतो सर म्हणजे मिसगायड हे दोग जाण कोताय कोण कोताय होचे एकलो तो ऑरविल आनी एकलो तो ऑलेन्स आनी ऑरविल गोंयांत नासलो हिचो ही पयली मिटिंगेक हांव स्ट्रेट सांगता चॅलेंज कोण सांगता ही मिटिंगेक हेचो हांवें वेलसांव पंचायतान लोकां आपयन हाडले आनी तेन्ना फर्स्ट टायम ऑरविल उलोवपा दिवंक कोण आसलें ना आपण काय म्हणा त्या लोकांक चोयन दी तो म्हणटालो आनी आज तूं लोकांक येता नाकाल्लो इश्यूज काडा आनी जे हांव सांगो सोदिता ते व्हडले जे भाटकार आहाय ते आज म्हणटा की रेल्वे आमगे प्रॉपर्टी ना तुम्ही म्हणटा कितें पाथवे अरे पाथवे कोणाच्या भाटान आनी हांव दुसरे दिसाक तुमकडे तुमी ऑल आर पीपल आर क्वॉलिफायड म्हज्यान दुसऱ्यागे प्रॉपर्टी 114 नांव घालपाक जाता आज मोड्यांत रेल्वेचे कितकोन नांव 114 येयलें लॉस दिसत म्हाका सांगपाक की हेचो हे आहा 24 लोकांक हियरींग आहा हितून मारगांव ते तुमकडे पोस्टपोन करून जावंक ना कित्याक तुमकां एक तेंचे न्हू कितें कोताय पळय खंयचेय कडेन न्हू एक तेंकडे जजमेंट ना हांव कितें सांगपाक सोदिता ही वॉज मुगेली वो तुगेली हें कोण सांगता इज ए कोर्ट आनी आज प्रॉपर्टी डिस्प्यूट कोण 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 सेटल कोता इज अ हॉनरेबल कोर्ट आनी हॉनरेबल कोर्ट कित्याचें सोन कोता विथ द सर्वे रिपोर्ट जज हॉनरेबल जज थिंगा सायडी येयना चोवपा तुगे पाटू हॉनरेबल judge appoint a surveyor and he asked the demarcation and the report and based on that report he will pass the order. दुसरें पोस्टमॉर्टम हाल्या एक मनीस मोता तो केस कोन मेलो कित कोन मेलो जज पोस्टमॉर्टम जाय सो हे मनशां हांव सांगता आपल्या इंग्लीश उलोवपाक कळटा आपण क्वॉलिफायड म्हूण तुमी लोकांक फोटोय नाकाय आनी तुमकां जाता तुमी मोकळे खंयचेय मनीस तुमी प्रमोट कित कोताय तुमी प्रमोट तुमगे पार्टी कोताय तुमगे इंडिविज्युअल तुमी प्रमोट कोताय आनी ह्या लोकांक त्रासांक घाल त्या लोकांक त्रासांक घानाकाय तांकां आज सरान सांगिल्ले भाशेन हांव सरा काळजान आनी देव बरो कर म्हणटा की तेणें ताबडतोब रेल्वे मनशां आपयले आनी आमच्या लोकांकूय सॅटिस्फाय केलो की दे वील गेट द एक्सेस 3 meters. But education is the solution or बसून म्हणजे solution? बसून गरजू ना बसून आमकां गरजू ना तुमकां तर कोणा जाय ते पाटकार आनी कोण म्हणटाय तांकां हिंगे MLA के ऑफिसां ये MLA इज इलेक्टेड इज नॉट ए नॉमिनेटेड people has elected Kortali concerned people has voted him in large margin ताका हांव सांगता हे आय तेगे ऑफिसां आनी हिंग चॅलेंज कोरे आनी हांव तुमकां चॅलेंज कोता एज अ सिनियर सिटीजन आनी जो हांव हितून डीप गेलो आहा तूं पणसोन येतलो मडगांवसून येतलो आनी खंयसून आमी तांकां आपयले जे कालचे तुमच्या मिडियाचे सोन हांवें सांगलें की बाबा थिंगा वेलसांव व्हडली मिटींग जाल्ली आतां खंय आहा लिडर देखून त्या लिडर थिंग पावले आनी हांव लिडरान चॅलेंज जाता डबल ट्रॅक बंद करून दाखय हांव हाल्या म्हगे MLA सांगता तूं रिजायन जाव तुमकां जाता डबल ट्रॅक बंद करपाकू आज वास्को सगळे MLA एकठांय जाताय लोकांगे सॉल्व करताय इश्यूज कितें जालां मातशें करया कितेंय करया आनी हांवें चलते ते भाशेन जाता हांव हुबली गेलो सरा बराबर ती मॅनेजर तो सांगतालो की तुगे कितें इश्यूज आहाय तूं घेवन यो हितू कॉपरेशन जाता बोवाड कितें जाता बोवाड जाता तुमी प्रोमोट कोताय आपल्याक आनी दुसरें लॉस दिसता सांगपाक तुमच्या मिडियाचेर ते एकले एडवोकेट APR जाताले केसी मामलादार आनी कितें तेच भाडे फायल कोता पुलिसेन पातोडता पुलिसेन आपल्यागे फीज पासून दिल ना आनी आपल्या हॅरस करूंक लागले ह्या मनीस ह्या लिडर लॉस दिसता हांव तुमकां दिता विथ एविडन्स दॅट कंप्लेन आय फॉरवर्ड टू यू हे सांगता ह्या लिडरांक बंद करे तुमी आमको चॅलेंज जायना काय आनी म्हाका चॅलेंज जायना काय हांव हितू सांगता आनी आमगे MLA ऑनेस्ट MLA ब्लेम कोना इतलें मुगे रिक्वेस्ट आनी तुमकां काळजांतल्यान देव बरो कर म्हणटा आमचें बरें वायट तुमी मिडियाचेर लोकांक दाखयताय आनी दिश्टी पडटा तुमकां कितें दिसता चलून आयज आमकां आमचे MLAन आमकां एक अपॉयंटमेंट दिलो
की आमी रेल्वे ऑफिसर्सांक आपुणान डिस्कस करचें म्हणून आनी हांव तांकां उलयलें आनी हांव आमचे MLA कोणें उलयलें की आमकां एक एक्सेस दिया एटलिस्ट मिनिमम 3 meters कित्याक इट्स अ लँड लॉक प्रॉपर्टी आनी आमची घरां सुमार अबाउट 50 हावजीस सामके ब्लॉक जालो आहाय आनी लोकांक एक्सेस ना म्हाका एक्सेस न्हू इवन फ्रॉम दांडो पीपल ती वाट सोदताय वचपाक रेल्वे सायडीक ते ओके थंय आमकां एक एम्ब्युलन्स हाडूंक मेळना एक कितें एक आमकां गॅस वॅन हाडूंक मेळना आमी पयस वयचें पडटा रस्त्याचेर कितें आमकां एक्झीट म्हणून ना तो आतां डबल ट्रॅक येता न्हू डबल येता तेन्ना आमी कितें करपाचें आनी ते आतां ब्लॉक करून सोदता रेल्वे बॅरिकेड घातले ते कंप्लीट तो आम कितें जातलें तो आमी रिक्वेस्ट आमकां MLAन हे रेल्वे ऑथॉरिटीजान आमी तांकां डिस्कस केलां आनी हांवें तांकां मागिलां की MLAन थिंग चोयचें ब्रिंग द ऑफिसर्स ऑल्सो ऑफ द रेल्वेज सो दॅट वी कॅन सी पर्सनली कितू स्वाद कितें जाता आनी वी कॅन एम्बिक्युली टॉक टू द लँडलॉर्ड्स इल्लीशी स्वाद दिवन आमकां 3 meters तुमगे घराकय पावलें गाडी कितें जाल्यार फाल्यां कोण दुयेंत जालो मनीस कितें करतलो एक रिक्षा येयली एक वॅन येयलें कितें व्हरपाक मुगेलें घर मोडों पावलां सारकें करपाक जायना कित्याक म्हाका एक्सेस ना एक चिरो हाडपाक कितको हाडटलो हांव ओवर द रेल्वे ट्रॅक ना मोडों पावलां आनी तेंच सारको करून म्हाका जायना आतां फाल्यां तो 3 meters एक्सेस देखून जाल्यार एक पिकअप देखून एक ट्रक देखून आतां वयता भाशेन हाडलें जाल्यार I can repair my house. I can't say when it is going to come down. So whether Hey, the- Samat so Bhau. whether- So you are happy with the assurance given by I'm happy at least 50% मुगे सॉल्व जाला after it is come. आणि तेमी सांगिलां की ते रेल्वेज वी आर रेडी टू मेक द रोड एंड गिव्ह आणि आमकां कासार वचपाक एक्सेस मेळटलें आणि हिंग रेल्वे क्रॉसिंगाक वचपाक एक्सेस मेळटलें इतलेंच आमकां पुरो आनी व्हडलें नाका Aysan? देव बरें करूं.